आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. बाबा बहिणीनो, आयज आमी भाग्यवन कॅथरीन ऑफ सिएना तिचो उगडास करता. प्लस भाग्यवन क्लारा तिचे नोवेन फाल्यांसान आमी सुरू करतले. आयज तिच्या आसऱ्या खाल तिच्या बोंदेराचेर आमी आशिर्वाद घालता आनी तिच्या मागण्यान विनोदीन आमकां जसो तिणें मोग केलो भाग्यवन क्लारान, भाग्यवन कॅथरीन सिएनांतली, आमी जेजूचो मोग करूंक. त्याच बरोबर हे 10 दीस वा 9 दीस आमी तयारी करतले नोवेनांची जावन आसा. हे दीस सायबीण माईन आपल्या अपोस्तलांक आनी शिसांक घेवन मागणें करून, उपासांनी मागणें करून तयारी केली पवित्र आत्म्यांक. फेस्ताचो दीस पवित्र आत्म्यांचो दीस. हे 9 दीस आमकां फळादीक करून आमची परब घडये आतां लोक नासतना ही परब करची पडटली. ह्या गांवचेर, गोंयचेर, इंडियेचेर आनी आख्या संवसाराचेर बापाची काकूट वतोवन भलायकी दी म्हणून पातकाचो वायरस काडून आनी तसोच हो कोवीड वायरस काड म्हणून आमकां भलायकी दी म्हूण, खडी आत्म्यांची भलायकी दी म्हूण आमी मागुया आनी आमचें पातक काड म्हूण जेजू लागीं मागून म्हणया, हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून, तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासून भाग्यवन सुदां सांगवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां मोक्षून आमकां सासणांच्या जिविताक पावून. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थना. सोर पोदवेदारांनी सासणांच्या देवा, जेजूचे कश्ट नियाळूंक, ताचे आनी पवित्र सोबेचे गाय पळोवंक आनी ओळखूंक तुवें भाग्यवन कातारिनांचो ताचे दोळे उगडले. असो पवित्र सोबेन सेवेन तिचो मोग एकजोळटे आकटेन जावंक पावलो. आमी जेजूचे गोडार्थ कुडीचे सांदे आतां ताच्या कश्टा मरणान वांटो घेवन सासणांक ताचे मोहिमेचे वांटेली जावन आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटय. आमच्या सुया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो बापा सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. ताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिपडटालें आनी वाडटालें. आपल्या कामाक सोंपयतातूच बाराबास आनी सावलू जेरुसलेमाक धांवन पडटले आनी ताणें आपणा बरोबर माग म्हणलोल्या जुवांवाक हाडलो. अंतुयेक पवित्र सोबेत प्रवादी आनी शास्त्री असले. ते हेर बाराबासाक काळो म्हूण सिमावाक, सिरियाच्या लुसियाक, हेरोल्ड उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानून आनी सावलू एका दिसाक ते सरेस्पराक बसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हटलें, हांवें तांकां आपयलां. त्या खातीर
कामा खातीर बार्नबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून ताणें ताचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान ताका पाठयतूच ते दोगूय सिलासीस गेले आनी थंय थारवार बसून सिप्रास सुवेची वाट तांणी दवरली. सलामिसाक पावतूच ते देंवले आनी थंय ताणें जुदेवांच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतरें. देवाचें बरोवकार. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फाव कर. हे पोरी मनीस पिकमीचेर तुज्यो वाटो अळकतले. तूं एकलो सर्वंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. साबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मरगटून संतोसाचीं गितां गावन, कित्याक तूं निया प्रमाणें चोट्टी करताय, निती प्रमाणें करताय. पोरसाची मोसुबी पृथ्वीचेर राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. साबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवन आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयांत पडूं. साबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हज्या फाटल्यान करतात तो काळो चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्वर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्याम. जेजून व्हडल्यान म्हणें, म्हजेर विस्वास दवरता तो म्हजेरूच न्हय बगर म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता. आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत वचचो ना. कोणूय म्हजीं उतरां आयकल्यांत आसतना ती पाळिना जाल्यार हांव ताचेर खास्तीचें फॉर्मोळ मारिना, कित्याक संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मोळ मारच्याक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें थारोवण करूंक आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हजीं उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मनसुबी करतलें. कित्याक म्हजेच अस्तोंगी हांव उलोवंक ना, बगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका धाडलां त्या बापान म्हाका फॉर्मायलां. आनी ताचो हुकूम सासनाचें जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखून हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बाबा म्हणिनो आमी दोरदुताच्या पयल्या आवेस्वरांत या जेन्ना जेजून तांकां बासायल्लें देणें पवित्र आत्मो येवनसो आसलेलो मागणें करता. ओलिवेत म्हणलेल्या दोंगरार धांवन ते जेरुसलेमाक परतले. एका सोनवाराची वाटी इतलो हो दोंगर जेरुसलेमा लागीं उरता. शारान भितर सोदूच ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले सिनाकलांत. ते पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी शिमाव, उर्बेवोंत आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावां बरोबर तशेंच हेरां ओस्तुऱ्यां सांगाता ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत रावले. 9 दीस मागणें केल्या उपरांत 10व्या दिसाक देवान बापान तांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. मारयेचेर आनी 120 शिसांचेर. 9व्यान म्हणजे हेंच 9 दीस मागणें. 10व्या दिसाक देवाचो आत्मो फेस्तांत एके भाशेन बागेवन क्लारा भाशेन बागेवन कॅथरिना भाशेन कॅथरिनान जेजूचे कश्ट पळोवंक मागले. जेजून कितें सोंसलें पळय तें आनी जेजून तिका दाखयलें. जेजूचो मोग केलो. बागेवन क्लारान सगल्यो संवसाराची गिरेस्तकाय सांडली आनी जेजूचो मोग केलो. सायबीण माईन चिसांक एक केलें तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें घेवंक. आमचेय 9व्यान सायबीण माईंच्या हातान घालुया. तिचे बरोबर मागणें करुया. ह्या भाग्यवंतां भाशेन जेजूक सोदुया. आसनूरचे विरगोजेंत क्लारा भाशेन जेजूचो मोग सायबीण माईचो मोग मागुया. 10व्या दिसाक पुर्बेंत हें पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां मेळून ह्या भाग्यवंतां भाशेन आमी भाग्यवंत जावंक तांकां फुडें घालून आमी मागुया. आनी सायबीण माई थंय देणें मागून तिका उलो मारून ह्या नोमान मरे कुल्पेन बरोले सर्वेस्वर जेताय आसा ओस्ट्रिया मोदें तूं सुदोव आनी सुदोव तूं सोंप जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आबा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणांच्या वेळार आमेन. म्हज्या भावबडीन न्हय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर्गींच्या बापाक मानतात असलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नांक्या आपले पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापाक ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक खूण आनी रोगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र
देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकल्याच ओगणीत देव स्वयंभान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमच्या जिवितांत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल बागेवन क्लारा भाशेन बागेवन कॅथरिना भाशेन सांबाळूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर काडनी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुरोधी करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. सासणांच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सुरगींची. आमापातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्कांच्या संतसाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सोग दोळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोळबारांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचोगी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची आमी येतात ताका सोय. उंचोगी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण सुसून विचारी ताणें ओटो घेतलो. तुका आपल्या बापाक दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जात ताणें काल्स घेतली. तुका आपल्या बापाक नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खरचें रगत. पातकांचें बोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें मारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपुरगोटुया. सुम्याची तो वैभवान येवचो आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हांव जिविताचो आनी सोडपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलो देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खोड आनी रोगत ज्योतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करून आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापांक आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. आमच्या मेलोल्या पासून मागुया. सर्वेस्परा तुजी साकरा इफिलगोजेन मरून गेल्यांत तितल्यांची कागद कोर. तांकां संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र ज्ञानान वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणांचो बरमाशो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. आनी करून आयच्या दिसाक मोडटेली मेल्यांत
कोण नासलेलीं पुरगोतोरींत आसलेलीं तांकां तुजें इश्टागतीन सोमेस्तान तुजें पोर सुडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची व्हायरस काड ओदी करून पातकाचो आमकां भोलायकी दी. अंगवार मारी देवाची माई सांगती तिच्या पोती बागीवन जुसे बागीवन धरून दोता आनी सर्व काळीत कमानवल्यान त्या सगळ्या भाग्यवंतां सांगती भाग्यवन कॅथरीन भाग्यवन क्लारा भाग्यवन सुसेवाज तांची सांगती सासणांच्या सुखान आमकां वांटोली आनी तुजी महिमा आमकां आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर्बोद्विदार बापा सोर्बंदोद आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. भाग्यवन क्लारान जेन्ना तिचेर संकश्ट आयलें तेन्ना जेजूक आपल्या हातान घेवन आनी जेजूक ते परिस्थितीक लावन त्या चोरांक लावन तांकां धांवडायलें. तेच भाशेन जर आमी जेजूचो मोग करीत जाल्यार जेजूशी रावून मागणें करीत जाल्यार हो व्हायरस वेतलो. ही कृपा हो मोग भाग्यवन क्लाराचो भाग्यवन कॅथरीनाचो आमच्या काळजान दी म्हण मागून म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां धाडल्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवोस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचून ओत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवळखी पोतली आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हणे पूणचे पवित्र सुबीच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रासवळ चलयताय सासणांच्या सासणान. ह्या जिवोन जेजूची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिया. देवाची शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओतो भाग्यवंत कॅथरीनाचो क्लाराचो आमचो देव तांचे भाशेन आमी ताचो मोग करता ती तांच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुकली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखे सोंपी सोशे उदो उज्या दिव्याक पोलिसलेचे युद्रांचो लोक बोलुतेचे उज्या दिव्याक पोलिसलेचे युद्रांचो लोक. सोमी म्हणटा तुमकां हांवें संवसारांतले वेंचून काडल्यात आनी तुमी वचून फळां दिवच्या तोखतात तसलीं फळां दिवच्या हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराचोय प्रार्थुया.
काकुतीच्या बापा सुर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोरल्यांत आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नवे जिविताची चाल सांबाळून बागेवन कातरिना भाशेन जेजूचो मोग बागेवन क्लारा भाशेन संवसारीक गिरेस्तकायेची आशा साडून ताचोच मोग करून आमची माई सायबीण माई सांगती आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून सायबीण मागीर सांगती ह्या नोवेनांची तयारी बागेन क्लारा भाशेन जेजूचो मोग कातरिना भाशेन जेजूच्या कश्टांचो मोग हें नियाळप आनी जियेवप तें करून जेजू सायबीण माई आनी जुजे सांगती तुमकां धाडटा. देवाचें बरें कर. घेवन जुजेकूय आमची सांगती बाराबोर घेवन ताची मागणें आमकां फावो करून ग्रांट ओ होली सेंट जोसेफ that ever secure under thy protection we may pass our lives without sin. Saint Joseph, foster father of our Lord Jesus Christ, and the true spouse of Mary, ever virgin, pray for us. Saint Joseph, model and patron of those who love the Sacred Heart of Jesus, pray for us. Kiss Jesus on our behalf and tell Jesus to return the kiss today, every day, and at the hour of our death. Amen. Sorgsaam Sarah, vaak hooi ons